आमच्या तर्फे आयज एक आमच्या पंचायतीन एक कॅम्प जालो रिगार्डींग व्हेरिफिकेशन अँड क्लियरन्स ऑफ पेंडींग केसीस रिलेटेड टू गृह आधार आणि प्रधानमंत्री मातृ वंदना योजना हेचेर एक कॅम्प आयज जालो. तेन्ना ह्या कॅम्पाचे आमकां एक ऑफिशियल लेटर येयलेलें ते 10 तारीख म्हणजे 2 दिसां पयलीं येयलेलें की पंचायत हॉल आमकां अवेलेबल करून दिवचो आनी एक सर्टेन अरेंजमेंट रिगार्डींग अरेंजमेंट करून मेळचें. तेन्ना हांवें जेन्ना आमकां एक तेंचो स्टाफ हांगासून बिचोले ब्लॉकासून जेन्ना फोन केल्लो तेन्ना हांवें विचारलेलें की कितें फॉर्मल फंक्शन बीन आसतलें काय, बट तेणी म्हाका सांगलें फॉर्मल फंक्शन काय आसपा ना म्हणून सांगलें. तशेंच हांवें आयज सकाळीं जेन्ना आमचे पंचायतीचे स्टाफ क्लार्कांक दोनूय क्लार्कांक विचारलें की रिगार्डींग फॉर्मल फंक्शन कितें तुमचे कडेन इन्फॉर्मेशन बी येयला, तेंच्यांनी आमकां सांगलें म्हाका सांगलें की ना आयज ऑलरेडी आसा सो फॉर्मल फंक्शनाचें कांय येवंक ना, म्हणजे कॅम्पाचेच आमकां लेटर येयल्लेलें आसा म्हणून. पूण सांगचें म्हटल्यार आयज जेन्ना हो जो कॅम्प आसा तो आयज तेजें आयज उद्घाटन जालें. हांगासर जे हेचें उद्घाटन आमचे बिचोली तालुक्याच्या आमदारान केलें आनी तेच्या बरोबर ब्लॉकांतले प्रोजेक्ट ऑफिसर आसलेले आनी तशेंच जे तेच्या वांगडा जे पंच सदस्य आसा तांकां घेवन हो प्रोग्रामाचें आयज उद्घाटन जालें. सांगूंक इतकेंच सोदता की आयज हो जर आमी आसा जे लोकप्रतिनिधी आसा जावं जाल्यार सरपंच आसा ह्यो ज्यो जे गरिबांचे जे सांगचें म्हटल्यार शेवटच्या लोकां पर्यंत जे वयता ते आमी आसा आनी हे जे आयज जे जितले कॅम्पाक जितक्यो मॅक्सिमम केसी आसा त्यो चडांत चड केसी आसलेल्यो त्यो आमी धाडलेल्यो केसी आसलेल्यो ज्यो खंयच्या ना खंयच्या रिलेटेड डॉक्युमेंटा जर समज कितें खंय तरी मिसमॅच आनी कितें जाल्यार ताका लागून त्यो पेंडींग उरलेल्यो. आनी अशे तरेन जर कॅम्प जाता ते आमकां खंय तरी तेतून प्रॉपर इन्फॉर्मेशन येयना आनी सांगचें म्हटल्यार मेन म्हणजे जो मान सन्मान म्हणटा नाजाल्यार जे बायपास केले जाता सायडलायन केले जाता पंचायत बॉडी जी आसा तांकां तो खूब हो एक गंभीर विशय आसा. कारण जो सरकारी कार्यक्रम जाता थंयसर एज पर प्रोटोकॉल जे स्थानीक सरपंच आसा वॉर्ड मेंबर्स आसा पंच सदस्य तांकां घेवन तो प्रोग्राम जावपाक जाय. दुसरें सांगचें म्हटल्यार आयज जर समज आयज आमचें सरकार आसा ते रिगार्डींग विकसीत गोवा म्हणटा जो 2037 जी आमकां स्वप्नां दाखयता, विकसीत भारत म्हणटा 2047 जी आमकां स्वप्नां दाखयता. जर शेवटच्या मनशाक जो शेवटचो लोकप्रतिनिधी आसा जेका लोकांनी निवडून हाडलेलो आसा तेका असो सायडलायन करून तेंचेर असो अन्याय करून आमचो देश खरोच विकसीत जातलो काय अशा पद्दतीन हें म्हाका दिसना. एक जावं शकता की आमचो खंय तरी आयज जर सांगचें म्हटल्यार अशा पद्दतीन खंय तरी खूब अन्याय जाता. आमी रिगार्डींग फाटीं सेक्रेटरीचे खूब अश्यो तक्रारी केल्यो पूण तेजेर कांय एक्शन जायना. आनी अशा पद्दतीन जर समज सत्तेधारी जर गव्हर्मेंटाचे जे कोण सत्तेन आसलेले आमदार तेंच्या वाटेन जर समज पंचायत बॉडी आसा जाल्यारच तांकां खंय तरी हें करता नाजाल्यार तांकां तेंचेर खूब अन्याय जालो वयता. हो एक खूब एक सिरियस इश्यू आसा रिगार्डींग हेजेर खंय तरी खरेंच हेजेर एक खूब चिंतपाचें गरज आसा. कारण अशें जर जालें जाल्यार फुडें आमचो जो गोंय म्हणटा तें विकसीत सोडून खंय तरी हुकूमशाही कडेन वळटलें आनी भारत देश सुद्दां खंय तरी जो आमी जे स्वप्नां दाखयता तो खंय तरी हुकूमशाही कडेन वयतलो अशें म्हाका दिसता. कारण अशा पद्दतीचे जे लास्ट मनशाक जर अशा पद्दतीची ट्रिटमेंट मेळटा जे लोकांचे खरें प्रतिनिधी जाल्यार खंय तरी हे खूब अन्याय जाता अशें म्हाका दिसता. तशेंच सांगूंक सोदता की हेज्यान पयलीं अशीच हांगासर आंबेडकर जयंती मनयल्ली तेन्ना सांगचें म्हटल्यार जे आमचे डॉक्टर बाबासाहेब आंबेडकर आसा तेंचो जो मेन लढो आसलेलो तो आसलेलो शेवटचो जो गरीब मनीस आसा तेंचेर जाता तो अन्याय. तेणी सांगचें म्हटल्यार जे आयज संविधान आमचें तेणी इतलें सुंदर तेणी जें आमचें संविधान जें तेणी बरयल्लें आसा तेतूंत तेणी सगळ्या धर्माच्या सगळ्या जातीच्या आनी जे शेवटच्या मनशांचेर अन्याय ना जावचो अशा पद्दतीचें सुंदर संविधान तेणी बरयल्लेलें आसा.
आणि सांगचें म्हटल्यार डॉक्टर आंबेडकरची जयंती जाता आनी आमचे जे हांगासर जे लोकप्रतिनिधी जे रिजर्व बॅकवर्ड कॅटेगरीचे जे लोकप्रतिनिधी आसात जे इलेक्टेड मेंबर आसात तांकां सुद्दां त्या प्रोग्रामाक आपयलो गेलो ना. सो हो खंय तरी खूब एक अन्याय जाता. तांकां रिजर्वेशन कित्याक दिलां की ते आपल्या समाजा खातीर आपल्या जातीचो जो कितें जो मुद्दो आसा तो खंय तरी फुडें घेवन वयचे आनी तांकां खरेंच त्या टायमार तांकां तेंचो मान तेंचो सन्मान हो जावपाक जाय. पूण तो जेन्ना फाटीं आंबेडकर जयंती हांगासर आमचे जे स्थानीक आमदारान केल्ली तेन्ना तेणी म्हाकाय सांगोंक ना, तशेंच जे आमचे रिजर्व कॅटेगरीचे जे पंच मेंबर आसले तांकांय सांगोंक ना. जो आयज सांगचें म्हटल्यार हांव परतून तेज्याच कडेन तेच उलयता की जे संविधान जे आमच्या संविधानाची जी आमची बाबासाहेब आंबेडकरांची स्थापना केल्ली तेची रचना तेजो जो आकार आसा तो जर पळोवंक गेलो जाल्यार अशें जेन्ना जर घडटा तेन्ना म्हाका दिसता की तो खंय तरी तेजो खंय तरी तेची हत्या जाता अशें म्हाका दिसता आनी हें खूब एक वायट हेजें आसा. आनी सांगूंक सोदता की असोच आनी एक प्रोग्राम जाल्लो जो अटल आश्राचो आहलो जो डायरेक्टर ऑफ सोशल वेलफेअर ह्या डिपार्टमेंटा अंतर्गत जाल्लो हो प्रोग्राम जालो तो आमदाराच्या ऑफिसान प्रोग्राम कंडक्ट करता. ह्या ज्या आमदारान जेणी लोकांक जितक्यो नोकरी दिवंक ना तेज्यान चड हेणी लोकांच्यो ट्रान्सफरी केल्यो. हे लोक हेज्या ऑफिसाचे हुमरो चडटलो आपल्या लोकांच्या स्किमीचे कितें